सगळ्यांक अनेकदा फेस्टिवल ऑफ स्टार्स, द फेस्टिवल ऑफ गिविंग आमी म्हणटात. सगळ्यांक येवकार करता, सगळ्यांक आमंत्रण दिता. आमचे फोर्राचे गांव वी आर फेमस फॉर द फेस्टिवल ऑफ लायट्स एंड द फेस्टिवल ऑफ स्टार्स. Once again we have the annual festival of stars which is taking place for the 9th year running. म्हाका दिसता ह्या वर्सा जो विशय गोंयभर गाजला तो जावन आसा आमचे युवक, खास करून द यूथ ऑफ गोवा. Today we see a lot of them going into mental health issues. They are facing a lot of mental health issues. They are facing a lot of issues where we have our youth losing their lives, whether it is to accidents, whether it is to suicides or rate. खऱ्यांनीच वाडलेलो आसा. आनी if we as a community, as neighbors, as friends do not provide support to our own people, to our own youth and to our own neighbors, आमी चुकतात. आनी व्हडले जेन्ना फेस्टिवल येता, क्रिसमस जेन्ना येता, दिवाळी जेन्ना येता, चवथ जेन्ना येता, आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा एकामेकागेर वचपाक. आमच्या फ्रेंडाक ते कोणूय आसूं, आमचे जे शेजारी आहा, आमचे नेबर जे जावन आसा, तांकां आमच्या घरा कडेन आपोवपाक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा. हो ऑपॉर्च्युनिटी आमी घेवया. जरी तर तांकां आदार करपाक जाता जाल्यार आमी तें सुद्दां करया. आदार करपाक जायना जाल्यार तांकां तेंको दिवया. वी हॅव टू मेक शुअर दॅट डायलॉग इज मेंटेन्ड इन सच सिट्युएशन्स. खूब जाण भुरगे आमच्या नदरेन पडला, आमी सुद्दां तांचे कडेन उलयला. दे डू नॉट ओपन अप अबाउट देअर डिफिकल्टीज. खूब जाण गोश्ट सोंसता. सगळ्याच्या लायफान खंय ना खंय कश्ट काडपाचो वेळ येता. तांकांय खूब सोंसचें पडटा. खूब जाणांचे लोन्स आसा, खूब जाणांचे पगार सारके टायमार पावना. खूब जाणांक, खास करून युथाक, खंय ना खंय ऑपॉर्च्युनिटी मेळना, जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज मेळना, सारके रोजगार मेळना तांकां, सारके एड्युकेशन कंप्लीट करपाक तांकां आयज आदार ना. तांकां जरी तर एक कम्युनिटी म्हणून, एक नेबर म्हणून, एक इश्ट म्हणून आमी तांकां आदार करूंक शकतात, हेल्प करूंक शकतात. लेट अस डू इट ड्युरींग दीस सीजन. लेट अस मेक अ वाव दॅट ड्युरींग द फेस्टिवल ऑफ स्टार्स, विच इज द फेस्टिवल ऑफ गिविंग, क्रिसमस, ह्या फेस्टिवलाचे निमतान तांकां आदार करुया. तांचे जे फॅमिली आहा, their families, let us invite them into our homes, let us understand their grievances and let us help each other, let us support each other as one big Goan family. Once again I wish everyone a very happy Christmas and a happy New Year in advance, and inviting you all on the 22nd of December for the Festival of Stars. I hope that all our youth across Goa, irrespective, come and take part in this festival, whether it is for the carol singing competition, whether it is in making stars out of natural and sustainable materials, eco-friendly आमी म्हणटात, हे आमी वापरूया. आमी यूज करुया इको-फ्रेंडली मटिरियल्स. ते जावं आमचे गोरचे जे सामान आसा, ते लाकूड वा आमचे हे वा शेतांतले जे आमी पीक काडटात तेजे जे उरला सामान, खूब भाशेचे सामान आमी यूज करूंक शकता, वापरूंक शकता. ते आमी वापरूया. आनी लेट अस बी एन एग्जाम्पल टू ईच एंड एवरी स्टेट in India that the unity of Goa is what keeps everyone together. Unity of Goa is what helps our communities, which help. Let us make sure that this rate of suicides, let us make sure that this rate of accidents amongst our youth goes down. Why? Because we help them through our festivals. We help them because we are one as a state. Once again, I would like to thank all our media representatives, आमचे मिडियाचे भाव आणि भयण, मिडिया फ्रेटर्निटी, जे आमकां सदांच आदार करता.
आमचे फंक्शनां फेस्टिवल ऑफ स्टार्स, फेस्टिवल ऑफ लायट्स तशेंच डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत आमचो साथ केन्नाच सोडिना ते तुमकांय कागजांचो देव बरें करून दिवं सोदता. थँक्यू वेरी मच. स्कुलाक केल्ले आहा सगळे स्कुलांक जे बार्देजान स्कूल आहा पेंजीम बार्देस तिसवाडी तालुका पेडणे तालुका स्कुलां आहा तांकां आमी लेटर्स करता, हायर सेकंडरीक लेटर्स करता, कॉलेजीक लेटर्स करता की तुमी तुमच्या स्टुडंटाक सांगा की मेक युअर स्टार इन द हाऊस अँड ब्रिंग देम फॉर प्रेझेंटेशन इन आवर विलेज ऑफ पार्रा फॉर फेस्टिवल ऑफ स्टार्स that is on 22nd 10 AM onwards, and there is lot of entertainment program on that day. We request all the people of Goa to come and celebrate festival of stars with us. Thank you. Very special. Presentation and competition of stars and the cultural program in the evening, that is all Goa carol singing to bring in the Christmas, the festive season. It's on 22nd of December. The presentation of stars starts in the morning at 10 o'clock. हांव सगळे गोंयकारांक उलो मागता, स्पेशली यूथ ऑफ ऑल द कम्युनिटीज. हिंगासर आमकां रिलीजन लागना, सगळे हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम सगळे जाण, सगळे रिलीजनाचे लोक, सीख जे कोण गोंयान रावतात तेणी आपली स्टारां करची, ओर्रा गांवान हाडची आनी ती प्रेझेंटेशनाक घालची. तितून वेगवेगळे प्रायजीसूय आहा आनी प्रत्येक स्टाराक आमी एक कॉन्सोलेशन प्रायज दिता. वी आर ट्रायंग टू प्रमोट आवर कल्चर जे आमी आकाश कंदील फाटल्या दिसांनी पळयल्या. वेगवेगळे आख्खे गोंयचे लोक आकाश कंदील पोर्रान घेवन येयले. सेम वे वी वॉन्ट एवरीबडी टू मेक द स्टार्स अँड ब्रिंग देम इन दिस ब्युटिफूल विलेज पार्रा अँड put it on the display from morning 10 o'clock till 12 o'clock at night till the competition is over, till the cultural program is over. Let the people from all over Goa, let the people from all over the world who are in Goa at that particular time come for this festival of stars. See how traditionally we do the stars, naturally we do the stars. जी आमची परंपरा असली आदीसून स्टार आणि आकाश कंदील करपाची ती घरा लागीं पारंपारीक हितूनसून स्पेशली नॅचरल वे करून हाडून लोकांक दाखोवप, प्रेझेंटेशन करप आनी आमची लोकांची फेस्टीव मुवमेंट जो आहा जो चालू जाता आमचो क्रिसमसाचो सण तो आनीक मोठ्या दोगाजयान फुडें व्हरप. म्हाका दिसता जे फेस्टिवल ऑफ स्टार्स आमी हिंगासर घडोवन हाडटा ते सगळ्यान संवसाराक व्हडले, इतले व्हडले, इतले मोठ्या नंबरान स्टार्स खंयसरूच एका कडेन जायना आनी वेगवेगळे लोक, वेगवेगळे वाठारांतले लोक, विलेजींतले, टावन, सिटी सगळे अप टू काणकोणचे वचून लोक स्टारां घेवन आपली आमच्या पोर्रा विलेजीन येता. आय रिक्वेस्ट ऑल द यूथ, स्पेशली द बॉयज अँड गर्ल्स इन स्कूल्स, इन हायर सेकंडरीज अँड कॉलेजीस, पार्टिसिपेट इन दीस फेस्टिवल ऑफ स्टार्स. थँक यू व्हेरी मच. Of Goa, Dr. Pramod Sawant will come for the festival. He has already consented to be there, present over there. Our Sadanand Shet Kanavade, our Rajya Sabha Honorable MP, he will come for the program. Then we are trying to invite some other stars from Mumbai for this festival, so that the festival we get colors for the festival. Different people from different states come and participate for this festival. We want to make this festival bigger and bigger so it can go in the calendar event of tourism activity which happens in the state of Goa. There are various other activities which happen. So we want Festival of Lights, Akash Kandil, to be part of the tourism event every year. We want Festival of Stars to be part of the tourism event every year which happens in the state of Goa. So this brings a lot of tourists also who come at that particular time to see the culture
and the unity and strength of the people of the state of Goa. आमका last time 3,500 plus stars येयल्ली. We are expecting same this year, and we are going to every. सबंद गोंयकारांक येता ते प्रॉब्लिशेर तुम्ही तुमचो स्टार घेवन आमच्या ह्या कॉम्पिटिशनात सहभागी जावचे. तशेंच सबंद गोंयकारांक हांव आमंत्रण दिता तेंच्यांनी येवन हे कॉम्पिटिशन पळोवचें. जे आमचे पर्रा गांवांत येदे व्हडले संवसाराचे व्हडले कॉम्पिटिशन वर्साच्या वर्सा आमी ऑर्गनायज करता ते येवन पळोवचे. कित्याक आमचे जे रस्ते जे पर्रा गांव आहा त्या दिसा सगळो स्टार ह्या उजवाडान भरलेलो आसता, तेचे तुमी आनंद घेवचो. हांव तशेंच जे आमचे आमदार आसात ते आमदार हे कॉम्पिटिशना खातीर भरपूर परिश्रम घेतात. कळंगूट मतदारसंघाचे आमदार श्री मायकल लोबो, तशेंच शिवोले कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमदार श्रीमती विलायला लोबो हे आमच्या फाटल्यान सगळी ठामपणी रावल्ले आसात. आनी हो आमी येदो व्हडलो कॉम्पिटिशन आमच्या गोंयकारां खातीर ऑर्गनायज करतात तेन्ना तुमी सगळ्या गोंयकारांनी येवन हितून सहभागी जावचे हे तुमकां ह्या माध्यमांतसून आमंत्रण दिता. थँक्यू. व्हेरी गुड इवनिंग सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन ह्या वर्सा 2023 परत एकदा नाताळाचो सण जो आमचो गोंयांत एक व्हडलो सण आसा तो मनोवपा खातीर ह्या वर्सा 9वे फावटी ऑल गोवा आनी तशेंच कळंगूट आनी शिवोले मतदारसंघ ह्या मतदारसंघात स्टार्स कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करता. पयलो गट आसा ऑल गोवा आनी दुसरो गट आसतलो कलंगूट आनी शिवोले. आनी दर वर्सा प्रमाणे तुमकां खबर आसतली की तेज्यो कांय नियम आसा, रुली आसा. ते नियम तशेंच आसतले. आमकां तुमी जे इतलीं वर्सां सपोर्ट केला आनी सक्सेसफुली फाटलीं 8 वर्सां आमी ही स्पर्धा आयोजीत करता. आनी ही स्पर्धा सगळ्यांक ओपन आसा, हांगा रेस्ट्रिक्शन ना. ल्हान भुरग्यांक तशी जाणट्यांक सगळ्यांक ओपन आसा. धर्माचें बंधन ना. आनी दर वर्सा तुमी पळयता आसतले की आमचो सगळो वाठार हो नेकेत्रांनी भरता. नेकेत्र हे प्रकाशाचे एक सिंबॉल आसा आनी जे नेकेत्र तुमकां प्रकाश दिता. आनी प्रत्येकाच्या जिवनात जो अंधकार आसता, जी निराशी आसता, ती निराश पयस जावपाक आनी एक उमेद हाडपाक हो नाताळाचो सण. जसो दिवाळीक आमी फेस्टिवल ऑफ लायट्स सेलिब्रेट करता, तशेंच क्रिसमसाक सगळ्या लोकांक उमेदीन हाडपाक आमी फेस्टिवल ऑफ स्टार्स पर्रा सिटीजन फोरम असोसिएशन ऑर्गनायज करता. हातून नियम आसतले आनी ज्यो कंडिशन्स आसतले ते होम मेड. तुमकां खबर आसतली की फाटल्या वर्सा फाटी सगळे भुरगे घरा कडेन स्टारां करताले, ते खंयसर तरी कमी जायत वयता. आनी ही उर्बा तरणाट्यां मदीं परत रुजू करपाक आमी ही स्पर्धा ह्यो वर्सान वर्स सक्सेसफुली ऑर्गनायज करता. आनी आमकां दर वर्सा आमचे एंट्री ज्यो आसा त्यो वाडत आसा. हो इव्हेंट जेन्ना पर्रा घडटा तेन्ना आमकां सगळ्यांचो सहकार आसता, सहभाग आसता. तेतून पर्रा पंचायत, तशें आमचे जे यूथ आसा पर्रा सिटीजन फोरम आनी सगळ्यान म्हणजे आमकां मार्गदर्शन आमचे मेंटर्स आसा, आमचे आमदार कळंगूट मतदारसंघ श्री मायकल लोबो, तशेंच शिवोले मतदारसंघ मॅडम डिलायला लोबो, यांचे गायडलायन्स आनी यांची मेंटरशीप आमकां सदांच आसता. त्यांचो पाठिंबो, आर्थीक मदत आसता. आनी तेका लागून त्या व्हडलो दबाज्याचो इव्हेंट आमी हांगा ऑर्गनायज करता. तेन्ना नाताळाच्या हो सणा निमित्त तुमकां सगळ्यांक आमी इन्वायट करता, येवकार दिता. प्रत्येक गांवांत गोंयांतल्या तुमी हांगा पर्रा येवन तुमची कला हांगा प्रदर्शीत करपाची. आनी हांगा आकर्शीत प्रायजां आसा. अशें न्हू की तुमकां प्रायज मेळचें ना. आनी जो पार्टिसिपंट आसा तेका प्रत्येकाक आमी कॉन्सोलेशन प्रायज दिता. तेन्ना तुमकां सगळ्यांक
एक विनवणी आसा, रिक्वेस्ट आसा, गांवांनी जावं शहरान जे आसा तुमी फुडें येया. आमी जी स्पर्धा ऑर्गनायज करता ह्या सणा निमित्त तुमी पार्टिसिपेट करा हेतून, आनी ही स्पर्धा आमकां सक्सेसफूल करपाक तुमचे आमकां पाठिंबो दिया. देव बरें करूं. This year we are having this All Goa Carol Singing Competition 2 on the 22nd of December, along with the star competition. I wouldn't say it's a star competition, it is star presentation. बाब आमच्या प्रदीपान सांगला त्या प्रमाणे it is our sole aim that we all should make our stars at home and get those stars for this star presentation on the 22nd of December, as well as my humble request to all my singers, to all the groups from various villages in Goa. We are also having All Goa Carol Singing presentation on the very same day, that is 22nd of December. Please come and you all can consult Pradeep, and those numbers are written down there. So thank you in advance and have a great year ahead.